The debate over E20 blended petrol has resurfaced in Goa. The Aam Aadmi Party claims motorists are paying more for fuel while also facing higher vehicle maintenance costs. The party has demanded that consumers be given a choice between E20 and regular petrol. AAP leaders, while interacting with motorists in Margao, alleged that the government has imposed E20 fuel without giving consumers an alternative. They claimed the promise of cheaper fuel has failed, with petrol prices remaining high and vehicle repairs becoming costlier. The party says motorists should be free to choose the fuel they use. The party also alleged that several vehicle owners have complained of breakdowns after switching to E20 fuel, while showrooms have reportedly denied responsibility of new cars for such issues. E20 हे पेट्रोल लोकांक फोर्सफुली पेट्रोल कंपनीन दिला. हातूंतल्यान लोकांक जे त्रास जातात ह्या सरकारान आमकां सांगले की पेट्रोल E20 म्हणजे इथेनॉल मिक्स केले म्हणटकच लोकांक पेट्रोल सोय मेळटलें. आमकां दिसतालें की आमचे फार्मर्स जे आसात जे उसीची लागवड करतात तांकां फायदो जातलो अशें दिसतालें. पूण आयज लोकांची जी प्रतिक्रिया आमी आयकतात चड करून मडगांव शहरांत लोकांक कितले त्रास जातात हे आज आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आनी ह्या सरकारान लोकांक बिलकुल चॉयस दिवंक ना. लोकांचेर हे भेसळ केल्ले पेट्रोल थापलां आनी लोकांक त्रासान घातल्या. ताची जाणविकाय करपाक आज आमी आयिल्ले आसा. जायते मोटरसायकल पायलट रिक्षा जे ओनर्स आहाय तांकां मेळ्ळे आनी एक तांकां एक जागृताय दिल्या E20 वयर. E20 हे मिक्सचर जे पळय कितें केलां विदावट कन्सल्टेशन विथ द पब्लीक सरकारान हे हाडून थापलां आनी ताका लागून आमचो डिमांड आसलेलो आनी सगळ्या लोकांचो डिमांड आहा की सरकारान ऑप्शन दवरपाचें. वेदर कोणाक E20 घेवपाक जाय जाल्यार E20 घेयली, बट नॉर्मल पेट्रोल जी अवेलेबल आहा ती तेजे ऑप्शन दवरपाचें. आज आमी मारगांव शहरांत आसात. आज आख्खे देशभराक हे आतां पेट्रोलाचो आतां इश्यू स्टार्ट जालो आसा. सांगपाचें म्हणल्यार पयलीं आमकां पेट्रोल एक 70-80 रुपीजांचें लिटर मेळटालें आनी तेन्ना आमचे गाडयेक मार लागना आसलो. आज तशेंच पेट्रोलूय म्हारग जावन E20 एक मिक्सचर, हे मिक्सचरा लागून आज जायते लोकांक त्रास जाले. जायते लोकांगेले मोटरसायकल्यो बंद पडटात. तशेंच आमी जायते मेकॅनिक्सां मेळ्ळे. मेकॅनीक कितें म्हणटाय आमी गाडी परत परत सारकी करताय पूण कस्टमराक ते सारकें सॅटिस्फॅक्शन जायना. परत परत रस्त्यार तेमगेल्यो बंद पडटात आनी जे 2-3 हजारांचें काम जातालें तेच आज कस्टमराक 4-5 हजार फडको पडटा म्हणटाय फडको. तशेंच सरकार म्हणटा 170 लिटर प्युअर पेट्रोल म्हूण. आज 170 लिटर प्युअर पेट्रोल घालपाक लोकांचे कडेन परवडपाचें ना. कित्याक आज आमकां मोटरसायकल पायलटांनी तशें सांगलां की आमी 170 लिटर पेट्रोल घायली जाल्यार आमी भाडी मारतात ते आमकां कितकोन आमचे दिसपटो एग्रास काडटले काय म्हणटाय ते. सरकार आपणा जाय तशें करून करता. सरकार जेन्ना E20 लॉन्च करता तेन्ना सरकारान आख्खे देशभर लोकांक एक अवेरनस क्रिएट करपा जाय आसलो की पेट्रोल खंयची गाडयांक पडपा जाय आसली आनी कितें. तशेंच आज जेन्ना 4-5 म्हयन्यांनी म्हज्या एक फ्रेंडान एक न्यू कार घेतली. हांव ते ब्रँड सांगना तुमकां कित्याक तेणी ती न्यू कार लोन काडून कार घेतली आनी तेगेली 3-4 म्हयन्यांनी गाडी बंद पडली. गाडी बंद पडून तेमी शोरुमान दाखयली. शोरूम म्हणटा वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. तुमी कितें करताले, तुमी पेट्रोल पंप कसले पेट्रोल कितें घालताले तें तुमकां खबर आसता म्हूण. सो आतां शोरूमूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना, पेट्रोल पंपूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेवपा जाय आशिल्ली. हेका सरकार इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. सरकार आज सगळें प्रायवेटायजेशन करता. अशेंच पेट्रोलूय आतां प्रायवेटायजेशन करून लोकांक आतां फोंडांत घातले. सो हांव मागता सरकाराक की तूं कितें करता पयलें लोकांक अवेर कर आनी हे मागीर डिप्लॉय कर. AAP has urged Goans to participate in a national town hall on the E20 issue, calling for greater accountability and consumer choice. आम आदमी पार्टी आनी आमचे नॅशनल कन्व्हिनर अरविंद बाब केजरीवाल आनी 1 ऑगस्टाक दिल्ली कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली हांगा टावन हॉल अनाउन्स केल्ले आसा. पूण एखादी सगळे नागरिकांक ते वचूंक मेळचें ना. ताकाच लागून आमी हो मिस कॉल नंबर लोकां मेरेन दवरला. ताजेर जर मिस कॉल दिलें जाल्यार फाल्यां मेरेन लोकांक लिंक मेळटलें आनी तांच्यांनी बरे भशेन ह्या टावन हॉलांत भाग घेवपाकूय मेळटलें.
Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.